वाडपाक एक रिजन आसपाक शकता. वास्कोन एक वाड्या एक भुरगो रावता आनी तो डेली सकाळ सान हांगासल्ल्यान मास म्हणटू नुस्तें म्हणटू बिफाचे कुडके उरता ते म्हणटू म्हाका खंय तरी ह्या रोडान डेली वयता आनी तो घालीत वयता कुत्र्यांक. हांवें ताका पर्सनली हाडून सांगलें, म्हाका दिसता पयलींच्या कावन्सिलरांनी तेजेर केस घातलेली वॉर्ड नंबर 25 आनी खंय तरी ते इयरिंग जाले आनी तेजे फुडें कितें जालें तें खबर ना. म्हाका दिसता कन्सर्न ऑथॉरिटीन हेजेर एक्शन घेवपाची गरज आसा. खंय तरी हे डॉग बायट्स वाडत आसा आनी सगळे कुत्रे त्या टायमार रावतात, तो केन्ना येतलो सपोज तो येना जाल्यार ते आंगार वयतात. म्हाका खबर आसा, हांवें म्हाज्या दोळ्यांनी पळयलेली गजाल आसा, एका मनशाक सुद्दां हांगासर एक घास काडलेलो आसा. अशेंच घडचें न्हू तेज्या खातीर कन्सर्न ऑथॉरिटीन हेजेर एक्शन घेवपाची गरज आसा. हे कुत्रो हे जनावर डॉग हो प्रत्येकाचो पॅट आसता सगळ्यांचो. आनी आतां तुमी पळयता आसतले कालच्या म्हयन्यान वास्कोनूत 80-90 अशे डॉग बायट जाल्लेले आसा. सो हेजें कारण कितें, आमकां प्रत्येकाक कुत्रो जनावर लायक आसता, आमी पोसता तेंकां. पण स्ट्रीट डॉग्स आसता तांचें कितें, स्ट्रीट डॉग्स जेन्ना अशे रस्त्यार लोयटता तेन्ना लोक तांकां जेवण घालता. आनी कसलें जेवण घालता तेंकां, आमचे चिकन वेस्ट आसता, हाडां बिडां उरलेलीं आसता मार्केटांत तीं हाडून घालतात. तीं खाल्ल्या नंतर कुत्रे कितें जाता, एग्रेसीव जाता. तेंकां परत तें मास मेळना जाल्यार तें एग्रेसीव जाता आनी ते वाटेर कोण येता वयता लोकांक तेंकां ते डॉग बायट घास मारतात. सो तेंकां कितें करपाक जाय, आमी एक घरांतले बॉयल फूड किंवां कूक फूड असली जेवण आमी तेंकां घालपाक जाय. तितून कितें आसता, तेवूय थंड आसता. हे आमी रॉ मटेरियल तेंकां घातले की ते एग्रेसीव जावन घास मारता. सो हेजेर कितें तरी मातशें आमी सगळ्यांनी मेळून एक एक्शन घेवपाक जाय. आमी स्वताच बरें कितें घालपाक जाय तेंकां. थोड्या म्हयन्याचो हांवें डेटा पळयला एक्चुली लास्ट जानेवारी डॉग बायटा खातीर पळोवन आयला की ऑन एन एवरेज आमच्या कॅज्युअलिटीन किंवा ओपिडीन 80 किंवा त्याच्या वयर सुद्दा म्हयन्यान डॉग बायटचे केसी येतात. आणि ताका ट्रिटमेंट बी आमच्याकडे त्यांच्याकडे दिवपाक ते वॅक्सिन आसता, ते आसा दोनी आसा जे ताबडतोब दिता आणि थोडे 5 डोस आसा ते ठराविक काळात दिवपाचे पडटा ते दितोनी आसा. डॉक्टर, वॉट आर द रिझन फॉर द इन्क्रीज इन द सडन इन्क्रीज इन द स्ट्रे डॉग्स इन द स्ट्रीट्स इन ऑल इंडिया? तांचे एक पॉप्युलेशन वाडलं आसता स्ट्रे डॉग्सचे. इट इज अप टू द रिस्पेक्टीव कन्सर्न ऑथॉरिटीज टू कंट्रोल देम, मे बी गिव देम द शेल्टर ऑर टू तांकां स्टरलायज करपाचें तांचें पॉप्युलेशन न वाडपा खातीर.